मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां सगळ्यांक आंकवार मारयेची भोगती आसा. आदी सावन आमच्या कुटुंबांनी वा आमच्या खाजगी जिवितांत पासून आमी मारयेचें देवस्थान करतात. एक कुटुंब कशें एकठांय जावन आमी सांगाती तेर्स करतात. हांव कार्मेलीत ऑर्दीचो ब्रदर मेल्विन आल्फोन्सो मारयेचें तुस्त गीत हाचेर एक ल्हानसो नियाळ करूंक सोदतां. मारयेचें स्तुती गीत आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानांत पयल्याच अभेस्वरांत 40 आनी 6 ते 50 आनी 6 ओळी मदें मेळटा. हें गीत कोणें घडलें? ह्या गिता विशीं जाणकार म्हणजेच पवित्र पुस्तकाचे जाणकार कितें म्हणटात त्या विशीं जाणा जावचे आदीं आमी हें गीत आमच्या गायनाच्या झेल्याचेर आसा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा तें आतां आमी आयकुया. ही आमची भयण आनी आमचो भाव हें गीत गायता आसतना मारयेच्या ओरगुणाचेर आमी बी नियाळ करुया. Sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Mozot mo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Tanilan vikta kunichir diskali Suglio pinta makabagi muntolio Sorbulistan makakeli ochapan Puvitrochit soda ochita chena Mozo otmo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Mozo otmo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Apli bukti kortolyata amco dev Pinke kaklu doya dakoita Aplo bolista tu barun sorvespor Kalsan monan gurdor tolyak daudaita Mozo otmo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Mozot mo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Pudvidarak sudriam voile shiutita Lanvi kaktoma imogan voirkata Bukelo lyagda duskurta deniani Prestan salyar kali korun portita Mozo otmo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Mozo otmo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Ukdas dorun aplia doyal mogaco Izraela kaplia cakrak balgita Abrahama kanita cha duputa Pileu torvis vashi deu sabalta Mozo otmo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Mozo otmo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Muima bapa kani puta kanat mia Adiata ni soda sodaka Muima bapa kani puta kanat mia Adiata ni soda sodaka Mozo otmo sorvesporak wakanta Moja tarka deva sove murgota Mozo otmo sorvesporak wakanta
मोच्या तारका देवा सोवे मुरगोटा मोगाच्या इश्टा इश्टिनीनो मारेचें स्तुती गीत हांव 3 भागांनी वांटूंक सोदतां पूण ह्या 3 भागांचेर नियाळ करचे आनी मारेच्या स्तुती गिता विशीं अदीक आमी जाणून घेवया. मारेचें स्तुती गीत स्तोत्रांच्या बुकांत वो आदल्या कोरांत खंय कशें मेळटा ताचेर आमी पयलीं जाणून जावन घेवया. आपल्याक देवाच्या पुताची आवय जावूंक वेंचून काडल्या उपरांत आंकवार मारिया व्हडपणान बरोना, ल्हानविकाय आपणायता. आपले मावशे भयणीचे एलिझाबेथीचे भेटेक ती धांवली. एलिझाबेथीक नोमान केले उपरांत तिणें हें स्तुती गीत गायलें. मारयेचें स्तुती गीत एक ल्हान शुभ वर्तमान अशें पळयतात. ह्या गितांत सगळीं भाग्यां मेळटात, खास तरेन गरीब ती सुभागी सर्गीचें राज तांचें. तशेंच आदल्या कोरांतल्यो कांय कल्पनाय देवाचें बळ खालत्यांक उबारता आनी गोरविश्टांक सोकल्या घालता. देवाची काकलूत आनी भासावण्यो शार्ती पावप आदी हें सगळें ह्या स्तुती गितांत आस्पावता. मोगाच्या इश्टा इश्टिनीनो, जुदेवांक स्तोत्रांचें पुस्तक मागणेचें पुस्तक आसलें. मारिया स्तोत्रां जाणा आसली. देवाक आपल्याक ताच्या पुताची आवय जावंक विंचला देखून आपलो अणभव तिणें स्तोत्रांत पळयलो. ताची कांय कल्पना घेवन तिणें हें स्तुती गीत घडलें. हें स्तुती गीत खरें म्हळ्यार आदल्या कोरांत मेळटल्या हान्नाच्या सोद गिताचेर कॅन्टिकलाचेर आदारलेलें आसा. हान्ना सामुएलाची आवय सामुएलाच्या जल्मा खातीर देवाक दिन भासता. हेंवूय सोद गीत स्तोत्रांचो आदार घेवन घडलेलें. मोगाचेनो, पवित्र पुस्तकाचे कांय जाणकार हें स्तुती गीत मारयेन घडलां हें सत मानूंक सोदिनात. तांच्या मना प्रमाणें स्तुती गीत, जाकारियासाचें गीत, शुभ वर्तमानांतलें गीत हीं सगळीं सोद गितां लोक शुभ वर्तमानांतकारान सुरविल्ल्या देवाचेर पातयेवपी जियोवपी जुदेव क्रिस्तांवां कडल्यान घेतल्या म्हूण तांचो अदमास आसा. एक सादी वस्तुरी असलें स्तुती गीत घडोवंक शकना म्हूण तांचें म्हणणें. जायते धर्मशास्त्री आपलें मत वेगवेगळे भाशेन मांडटात. कांय अशें म्हणटात, सादी मनशां पासून आत्मीक वाटेन ग्रेस्त आसूंक शकतात. पवित्र आत्म्याचे शक्तीन मारये भाशेन ती असलीं गितां घडोवंक शकतात. आदल्या कोरांत पासून सादी मनशां जशें बरी मिरियम, डेबोरा, हान्ना आनी जुदीत हांणी पवित्र आत्म्याची प्रेरणा घेवन देवान इस्रायल पोरजेक सोडयल्ले खातीर दिनवासून तांणी सोद गितां घडल्यात. जायते जाणकार मारयेन घडलेलें तिचें स्तुती गीत अशेंय म्हूण मानून घेतात. तिचो अणभव तातूंत आसा म्हूण ते सांगतात. प्रितीच्यानो, हांवें सुरवेक म्हणलेले त्या भाशेन मारयेचें स्तुती गीत हांव 3 भागांनी वांट्टा. लुकाचें शुभ वर्तमान पयलो आवेस्वर 40:6 ते 50:6 वळी मध्ये मेळटलें गीत. पयलो भाग मारिया देवान आपले सवय दाखयल्ल्या बरेपणा खातीर ताका दिन भासता आनी आमकां 40:6 ते 40:9 वळी मध्ये मेळटा. दुसऱ्या भागांत देवान गरिबाची कशी काकलूत केली आनी हे काकलूत केल्ले खातीर मारिया देवाक दिन भासता हें आमकां 50:50 ते 50:3 ह्या वळीमध्ये मेळटा. आनी तिसऱ्या भागांत इस्रायल पोरजे सवय केल्ल्या बरेपणा खातीर मारिया देवाची स्तुती गायता आनी आमकां 50:4 ते 50:6 ह्या वळी मध्ये मेळटा.
मोगाचेलो पयल्या भागाचेर आतां आमी नदर मारप. पयलो भाग मारयेक आपल्या सभेन देवान दाखयल्लें बरेपण ह्या स्तुती गितान ती देवाक वाखाणूंक सोदता. आंकवार मारिया आपणाक देवाच्या पुताची आवय जावंक वेंचून काडलोले खातीर देवाक दिनवासता. पयल्या भागांत ती आपलो खाजगी अणभव वांट्टा. देवाच्या पुताची आवय जावंक आपल्याक भोगतलो संतोश ती ह्या गितांतल्यान मांडटा. आपलो पूत सगळ्या संवसाराची सोडवण करतलो हे खातीर ती देवाक दिनवासता. जें कितें भासायलेलें तें तिचे वरवीं शार्ती पावता म्हूण ती जाणा, देखून ती देवाची स्तुती गायता. देव कोण नासलेल्यांच्या गरिबांच्या आदाराक पावता म्हूण जाणा जावन ती आपणाकूय ह्या मनशा मदें धरता. देवाचेर पातयेवन जेवतल्या मदली आपूण एकली, तशेंच असल्यांक दुसरीं कोश्टितालीं हें सगळें मानून घेवन ती देवाचे उपकार गायता. इस्रायलकारांची परिस्थिती असलीच आसली. तांचें सादेपण देवान मानून घेतलें आनी तांकां सोडयलीं. आदल्या कोरारांतलीं सारा, हान्ना, जुदीत हांणी तांच्या सादेपणान देवाचो मोलादीक आनी खोल अणभव घेतलो. न्हय फकत शेजारी पूण फुडले पिणके पासून सुभागी जातली म्हूण मारिया आदींच फुडें बाकीत करता. रोसणेंत तशेंच सोडवणीच्या इतिहासांत देवाच्या मोलादीक वावराची ती उगडास करता. ह्या भागांत मोगाचेनो आपणा वरवीं जेजूचो जल्म जाला हातूंत देवाचो उचारा भायलो मोग ती पळयता आनी देवाची स्तुती गायता. पयलो भाग आयकल्या उपरांत दुसऱ्या भागांत आमी भितर सरुया. दुसरो भाग देवान गरिबा सभेन दाखयल्ले काकुती खातीर मारिया देवाची तुस्त गायता. मोगाच्या भावा भयणीनो, देव आपली काकलूत आपले पोरजे सवेन दाखयता म्हूण ती उगडास करता. आपलो अणभव सांगून ती इस्रायलाच्या गरिबांक देवान दाखयलेले काकलुतीची ती तुस्त करता. मारयेचें गीत हें सगळ्या गितां मदलें अदीक क्रांतिकारी गीत, मोस्ट रेवल्युशनरी ऑफ ऑल सॉंग्स. क्रांतिकारी म्हणटा आसतना तातूंत नैतीक मॉरल, समाजीक सोशल आनी राजकीय पॉलिटिकल नदर आसा. ह्या बाजूंनी देवाचें राज संवसारांत परिणाम हाडटलें. एके वाटेन गरिबांची बाजू देव घेता जाल्यार गर्विश्टांक आनी बोलिश्टांक देवाची सुवात आपूण घेवंक चिंततल्यांक सोकला आपटिता. हेंवूय बेस बरें वर्णन मारयेन आपल्या स्तुती गितांत केलां. पदवीदारांक सदरावयले शेवटिता, हीन ओलख्यांक उंच उबारता. ह्या उणींतल्यान देव खालती जातल्यांक उंच उबारता म्हूण ती सांगता. आपलें जिवीत जियेतना ती सदांच खालती जाली. तिचो पूत जेजू खालतो जालो आनी देखूनच देवान ताका उंच उबारलो. आनी तिसरो भाग आनी हो निमाणो भाग मारयेचे स्तुती गिताचो आनी तातूंत इस्रायल पोरजे सभेन दाखयल्लीं बरेपणां सगळ्यो भासावण्यो थंयसर शांती पावतात. हें देखून ती ताची देवाची वाखाणणी गायता. इश्टा इश्टिनीनो, देव आपल्या भासावण्यांक विस्वाशी रावता. हेंवूय तिसऱ्या भागांत ह्या स्तुती गितांत आयकूंक मेळटा. देवान इस्रायल पोरजेक आपली पोरजां कशी आपले सेवे खातीर वेंचली ते पोरजे सवे कोरार केलो. संवसाराची सोडवण करपाची भासावणी केलोली. इस्रायल पोरजे सवे दाखयल्ल्या ह्या बरेपणा खातीर सगळ्यो भासावण्यो शांती पाविल्ले खातीर आंकवार मारिया देवाक दिनवासता. मोगाच्या भयणीनो, मारयेचें स्तुती गीत आमी आयज पयलेच फावटी न्हय, जायते फावटी आयकलां आसतलें. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी जायते फावटी तें वाचता. आयज म्हाका म्हणूंक जाय, मारयेचें स्तुती गीत आमचें सगळ्यांचें गीत जावंक जाय.
आनी खरें म्हळ्यार हे पवित्र सभेचें गीत. मारिया देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण तिका गाब्रिएल दुतान सांगलें तेन्ना ती खुशाल जाली, पूण चिंतून पडली. सगळें तिणें आपल्या काळजान ध्यान केलें म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. पूण शेवटाक खालतीकाय आपणावून देवाचेच येवजणेक होय म्हणून मोगाचें मारयेन देवाचे सोडवणीच्या वावरांत वांटो घेतलो. आयज आमी बी हे मारयेचे स्तुती गिताचे नियाळ आयकत आसतना हांव म्हणटलो मारयेचे थोडे तरी वरगूण आमी आमच्या जिवितांत पाळुया. आनी पयलो वरगूण म्हाका म्हणूंक जाय तो म्हळ्यार खालतीकायेचो गूण. देवाची दिनवासणी करूंक मारिया खालतीकाय आपणायता. आपल्या जिवितांत पासून मारयेन खालतीकायेन आपलें जिवीत फुडें व्हेलें. दुसरें हांव म्हणटलो देवाच्या उतराची ती सेविका जाली. देवाच्या उतराची ती चाकण जाली. देवाचें उतर तिका व्हरतें जालें आनी देखूनच देवाचे येवजणेक तिणें होय म्हळें. आमी आमच्या जिवितांत आमच्या खाजगी तशें कुटुंबीक जिवितांत पासून हांव म्हणटलो देवाचें उतर वाचुया, देवाच्या उतराचेर नियाळ करुया. देवाचे येवजणेक आमी आमची खालती मान घालुया. आनी अशें केलें जाल्यारूच आमी करतले तें मारयेचें देवसांव, आमी करतली ती मारयेची भोक्ती आमकां फायद्याक जातली. आमच्या कुटुंबांत आमी करतलो तो तेच मारयेचे वरगूण आमच्या जिवितांत आपणावूंक आमकां हें देवसांव हो तेच आमकां फायद्याक पडो. म्हाका हेंच सांगता आसतना शेवटाक हो नियाळ सोंपयता आसतना हांव म्हणटलो मारयेचो आदार आमी मागुया. आमच्या गायनाचे जेल्यार अनेक गीत आसा. भोव मोगाळ माय हें गीत गावून हो नियाळ आमी सोंपया. आमच्या दुखांनी, आमच्या विघ्नांनी पावतू सोदी. आमच्या गोरसांनी, आमच्या दुखांनी, आमच्या विघ्नांनी पावतू सोदी. मायेका कुलतीची, माये मोगाची, माये सोडशी गुणांनी बोलोले. मायेका कुलतीची, माये मोगाची, माये सोडशी गुणांनी बोलोले. आमची खातीर पुता लागी माग फावो कर आमकां सुर्गीचे बाग. आमची खातीर पुता लागी माग फावो कर आमकां सुर्गीचे बाग.